हे डेलीचे असं आता डेली आसता कितले प्रॉब्लेम आसा तुमकां घरान भरपूर प्रॉब्लम आसा लायट बीन येता तुमकां हय लायटी तुम्हाला दुसऱ्या हांवें आतां वयता पळय हें सगळें ट्राफीक जाम आतां कितें करपाचें डिझलाक लॉस मरे वयल्यान डिझल वाडयला आतां आं जाम भाडें काय आमकां चड मेळना 3000 मेळटा आमकां 1500 उरता भाड्याचो एअरपोर्ट घेता 325 पिकअपाक ड्रॉपाक घेता 225 और एक टेम्पो ट्रॅव्हला 1200 डिझल वयता आमकां वचून येवपाक ट्रॅफिक जाम जाता ट्राफीक जाम जालें आनी खबर न्हू एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार हो जो स्पॉट आसा पळय तो व्हेरी प्रायम कित्याक हेचे त्या सायडीसून तुका GMC हॉस्पिटल म्हटलेलें आसा अशेंच जर परिस्थितीन जर एक पेशंट फसलो जाल्यार हेजो जबाबदार कोण सो हे जी ट्राफीक जाम जाता पळय तेचेर खंय तरी गव्हर्मेंटान सुटावो हाडपाक जाय आनी हो जो पीक आवर्स आसता पळय त्या टायमाक खंय तरी लक्ष घालून एक लेन फॉलो करपाची दवरपाक जाय आनी अशे पद्दतीचे ट्राफीक जाम म्हटल्यार एक कोण हॉस्पिटलान वचपी सुद्दां आपलो जीव वगडोंक शकता इतलो डेंजरस आसा सो हांगा लक्ष सरकारान घालपाची गरज आसा रस्तो काबार जाला तो जाला लोकांकूय गाडयो चलयतना शिस्त आनी पाशेंस ना पुलिसांची कास्तीक वाडटा एक्चुअली कोर्तालीन सायडीन ब्लॉक जायना ट्रॅफिक ब्लॉक जाता म्हणून आमी फकत स्टॉप गो करतात हिंगा कित्याक 3 क्रॉसिंगां आसता एक आसता ती पणजेच्यान ट्रॅफिक येता आनी वीच इज टेकिंग रायट टू गो टू वास्को ताका लागून मडगांवच्यान येता तें ट्रॅफिक स्टॉप करचें पडटा दुसरें आहा पळय तें मडगांवच्यान पणजे येता पणजे तें क्रॉसिंगाक लागून स्टॉप करचें पडटा आनी एक येता तें लोटलेच्यान येता लोटलेच्यान सकयल्या रोडांतल्यान येता तें पणजे वचोंक सोदता नाजाल्यार वास्को वचोंक सोदता ताका लागून सो 3 टायम आमकां ट्रॅफिक स्टॉप करचें पडटा बट द मेन प्रॉब्लम रायजीस बिकॉज ऑफ द पॉट होल्स एंड वॉटर लॉगिंग ऑन आगासाय सायड कित्याक जाल्यार थिंगासर सम ट्रॅफिक तें मूव जायना आनी ताका लागून होल लायन चोक जाता जो पर्यंत ती लायन मूव जायना आमकां कोर्ताली सर्कलाचेर कांयच करूंक मेळना थिंगासर कितलेय जाण आसूं कितेंय कांयच करूंक जायना आनी जेन्ना ट्रॅफिक मुवमेंट स्लो जाता लोक कितें करता रोखडेच डबल करतात लायनीक ती कंट्रोल करचें पडटा थोडे आहा ते रोखडे ओवरटेकींग मारूंक स्टार्ट करता तो परतून प्रॉब्लम जाता तो जर फुडें आतां आमी थिंगासर गेल्ले ते लेवलर मारून आमी ट्रायंग अ बेस्ट इंजिनियर बी येयल्ले थिंगासर सो वी हॅव सजेस्टेड टू पूट पेवर्स ऑन द रोड ऑन आगासाय सायड थिंगा उदक वता तें उदक वचपाक हें ना चॅनल ना गटर ना ताका वचपाक ताका लागून आतां ते आमी मातशी हायट रेज करून तांकां पेवर्स घालपाचें म्हणून सजेस्ट केलां सो दॅट दीस रोड लेवल दवरया मेळचो म्हणून लोकांक नाजाल्यार आतां खडी पळय घालता ते पॉट होल्स बोत्ता ते पावसाक लागून ते परत घुसता सगळे प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.